नाव असं स्नेहा नाईक आणि माझे श्री कलेक्शन हे आसा ब्रँड आसा. माझ्याकडे सगळे हँडमेड ज्वेलरीज आसा. डिफरंट आता नवरात्री स्पेशल, सो नवरात्री खातीर डिफरंट आमी ज्वेलरी सेट्स केला. मागीर कमर पट्टो आसा. मागीर तशेंच हांवें तुमी लास्ट टायम पळयलां पैठणीचे पल्सीस बीन सगळे दवरला. पैठणीचे पल्स आसा, सगळे वरायटीज आसा. पैठणीचे खणाचे पल्सी सगळे वरायटीज आसा. हे एक्झिबिशन हांगा ऑर्गनायज केल्लें आसा. एक्झिबिशन 3 दिसांचें आसा. आजच्यान सुरू जाल्लें आसा. फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड. मागता सगळ्यां कडेन की तुमी हांगा येवचें आनी आमचे जे बायलांनी प्रोडक्ट्स थोड्यांनी घरा बसून केल्ले आसा. थोड्यांनी आपले स्वताचे अशें कितें तरी अशें दाखोवपा खातीर जे सेलिंगाक हाडिल्ले आसा ते तुमी तांचे कडल्यान विकत घेवचें. नवरात्री स्पेशल एक्झिबिशन आयोजीत केल्लें आसा. सो तुमी पळोवंक शकता हांगासर येवन सगळ्यो साडयो, कपडे जे आतां 9 दिसाचे 9 रंग जे पळय आमी पळय वापरतात ते सगळे हांगासर तांच्यांनी हाडिल्ले आसा. थोडीं जाणां आमची इटेबल्स घेवन आयिल्लीं आसा. थोडीं आमची तोरणां आसा. गिफ्टिंगा खातीर जे आतां दिवाळेक सुद्दां आमचें जें पळय सामान लागता तें सगळें आयिल्लें आसा हांगासर. 3 दीस आमी हांगासर आसा केनी हॉटेलान. तुमी येयात आनी तुमच्या फ्रेंड्सांकूय सांगात. टायमींग कसो आसतलो मॅडम? टायमिंग आमचो जावन आसा 10 ते 8 मेरेन. सायली वेर्लेकर तिकडे शगुन एक्झिबिशनमध्ये पार्टिसिपेट केले. माझे प्रॉडक्ट्स लखनवी कुर्ती आहे. सगळे लखनौवरून येतात. माझे प्रीमियम आहे आणि रेट्स पण खूप अफोर्डेबल आहे. बाकी हा एक्झिबिशन 1st, 2nd, 3rd ऑक्टोबर 3 दिवस ठेवला आहे आम्ही. आणि टायमिंग्स आहे 11 ते 8 वाजेपर्यंत. तुम्ही येऊ शकतात इकडे पूर्ण दिवस कधी पण. आणि खूप सारे इकडे स्टॉल्स आहेत. साड्या, क्रॉशे मटेरियल, बॅग्स खूप काय काय बघायला तुम्हाला. इवन इकडे इयरिंग्स, ज्वेलरी हे ते सगळं आहे. तर टाईम काढून प्लीज इकडे या. थँक्यू. लोकेशन आहे केणी हॉटेल, 18 जून रोडवर. The women here have got amazing stuff and most of them have come out with something innovative. The message I would like to give everybody is don't just buy ready-made and resell, because that every shopkeeper is doing. We are coming to a women's exhibition to see women's work. So try to do something of your own. Okay, whatever you can do, little bit, your own touch should be there in your products, and that is what I would advise. And I've seen many creative products and I ask everybody to please come and have a look.